आमी हांगा आमच्या गोठ्यान जो दिवाळी पाडवो जेका बलिप्रतिपदा म्हणटात तो आज आमी हांगा साजरो केल्लो आसा। तुम्ही पळयल्ले आसत की आमी ह्या गोठ्यान आमच्या गायच्या गोठ्यान शेणाचो गोठो जो आसा तो हांगा घातलेलो आसा। तशेंच ह्या दिसा ही परंपरा आमच्या पुर्वजां पासून हांगा चल्लेली आसा ती आमी आयज फुडें व्हरतात। तशेंच आयज आमी सकाळी उठून ह्या सगळ्या आमच्या गायींची पुजा केल्ली आसा। तेंची पुजा करून तेंकां पोळे खावपाक दिवन तेंच्या आंगार पिठाचे जे डिजायनी करून तशेंच तेंची शिंगां रंगोवन आमी हो जो सण आसा तो मोठ्या उमेदीन आमी हांगा साजरो करता। आमी हांगा एक गोठो तयार केला, त्याच्यात आमी चूल तयार केल्या तेतून आमी जेवण करपाक कशें केले ते दाखयले तुमकां घालून। मागीर हांगा आमी एक रगडो तयार केला, तशेंच आमी भायर हांगा एक तुळस घेतले, तुळस दाखयल्या उपरांत मागीर हांगा एक आमी गाय दाखयल्या शेण वचपाची। मागीर आमी हे बैल दाखयल्या 2 आनी हो आमचो राखणो, तो राखण करता आमच्या गोठ्याची, तो हो आमचो राखणो। सद्गुरु